Isaiah chapter 43 verse 4. तू म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान पावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रां दिता. Isaiah chapter 43 verse 5. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. John chapter 15 verse 4. तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशी एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे थंय एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक शकनात. Matthew chapter 18 verse 10 to 14. चुकोन गेल्ल्या बकऱ्याची वपार. पळया, या ल्हानापैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात, कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गीतांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोल कळनासतना पळयतात. त्या शिवाय मनशा पूत आयला चुकोन गेल्ल्या बचाव करूंक. तुम्ही कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसात जाल्यार हे नवाय नवाक दोंगरार सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून बेसोना. आनी तो ताका मेळ्ळात जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वसनातल्या नवाय नवा प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायना ये म्हूण तुमच्या सर्गीच्या बापाची खुशी. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लगी माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं मुझे लगी आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, मुझे नांव तो वळखाता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नांव वळखाता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सोरेस्पोर सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.